आमच्या मध्ये हाजीर आसात। आमचे भारत मातेक पुष्प अर्पण करून ते हांगासर फुडल्या कार्यक्रमांक विनोद केंद्रेकर हे सगळे आमच्या मध्ये आसात। दाबोली मतदार बोगमाळचे पंच सरपंच सगळे हांगासर आसात। तर दाबोली फर्स्ट हे सदांच आमी जाणा समयी प्रज्वलित जाता। आमचे आदले संदीप सुरची लॉरेन टिपून हांगासर सगळ्या दाबोली मतदार संघाचो विजय। दाबोली मतदार संघाचा दाबोली मतदार संघाचा आम्ही सदांच भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे भारत माता की भारत माता की। तर हांगासर समयी प्रज्वलित करपाचे। भारत सचिन चौगुले तुम आगे बढ़ो, सचिन चौगुले तुम आगे बढ़ो। भारतीय जनता पार्टीचा तांचे आम्ही स्वागत करता। हांगासर जाणी बरे कार्य केल्ले आसा, मंडळाचे कार्य बरे भशेन फुडें व्हेल्लेले आसा। ते जावन आसा आमचे मावळते अध्यक्ष श्री संदीप सुरजी, तांचे आमी हांगासर भोवमान करतात। आमचे स्टेट प्रेसिडेंट श्री सदानंद भाई तानावडे हांचे हस्तुकी आणि आमचे ट्रान्सपोर्ट आणि प्रोटोकॉल मिनिस्टर श्री मोविन बुदिनो हांचे हस्तुकी। My vision is very clear. I have trained myself, like this is the example given by so many leaders in Bharatiya Janata Party. Train yourself to be a soldier of the party. Party has said that Mandal Adhyaksh should not exceed 45 years of age. That is a national directive. You have to follow that. Definitely have to follow that. And that is a vision for bringing the youth power in the party. इतलो बरो vision तो पळय। आनी एक 5 वर्सांनी पळय मंडल अध्यक्ष जेन्ना यंग आसता कितले यूथ कनेक्ट करपाक शकता बरें जातलें। आनी म्हजो पूर्णपणे तांकां सचिनाक आसतलो। सरांचें सदांच अशें विजन आशिल्लें की बारीक मनशाक वयर काडपाचें। कित्याक हांव हांगा ऑफिसार आहा तो म्हाका खबर आसा की हांगा बारीक लोक कशे रडोन येता आनी कशे हांसून वयता ते। म्हळ्यार सर केन्नाच म्हळ्यार आपल्या बोल्सान कितें आहा तें पळयना। कोण येयलो ताका काडून दिलें, कोण येयलो तें काडून दिलें, आपल्या आसा काय ना काय पळयना। सरांची हेंच आमी सरा कडल्यान शिकपाक जाय की लोकांक आमी कशे तरेन हेल्प करपाक जाय। आयज सरान एक बारीक कार्यकर्तो हांव म्हणटा, हांव बारीक कित्याक म्हणटा की हांव जाणा की म्हाजी कशी परिस्थिती हांगा सरा कडेन येवच्या पयलीं म्हाजी फायनान्शियल हालत हांव कसो म्हाजी परिस्थिती कितल्या वायट आशिल्ली ती। पूण सरान म्हाका इतलो बॅकींग दिलो, इतलो म्हाका फुडें काडलो। केन्नाच अशें चिंतूंक ना की हांव भारतीय जनता पार्टी कडल्यान सराक जॉयन जाला। सदांच असो सर म्हणटालो म्हाका सदांच की तूं खंयच्याय पार्टीचो तूं काम करतालो, तूं आपल्याक जाय, ताका लागून सरान म्हाका वयर काडलो। म्हणून हांव सराचे आनी सगळ्यांचे हांव धन्यवाद दिता। बाबा यू डुईंग वेरी गुड वर्क फॉर द पार्टी। ताका हांवें केन्ना सांगोना थिंगा सोड आनी हांगा यो, बट आय रिकग्नायज हिम फ्रॉम दॅट टायम। आनी म्हाका दिसलें हे मनशाचें कितें तरी केन्ना करपा जाय म्हणून म्हाका करून दिसलें। आनी आज तो मंडलाचो अध्यक्ष जावपाक पावलो। आनी तेन्ना संदीप सूद सारको मनीस जो आदलो अध्यक्ष आहा, जशें एक इंजिनियर आनी जो बिजनसांकूय इंट्रस्ट घेता, हांवें ताका तो येवपाक सोदनासलो। हांवें ताका सुरवातीक कितें सांगलें कांय करनाका, सगळें ऑटोमॅटीक जातलें, इल्लो टायम दी म्हणून। बट एज रायटली सेड बाय आवर ऑनरेबल प्रेसिडेंट, ते 24/7 ताका कळ्ळें। पूण तो केन्ना बेजार जावना, म्हाका लागतो म्हूण आपूण तुका लागून करता, आपूण येतलोच। आनी हे भाशेन काम वेवस्थीतपणे तो करपाक लागलो आनी संवय सगळ्यांक घातली। आनी तशें हांवें खंय करपाचो तो बदल केलो। थोडो वेळ थोड्यांक वायट दिसता पूण म्हाका करचो पडलो। हांवें म्हजो युवा प्रेसिडेंट निवडलो, हांवें म्हजे महिला प्रेसिडेंट निवडले। कित्याक यू हॅव टू इन्फ्यूज फ्रेश ब्लड, मागीर न्यू लोक कनेक्ट जाता आनी तशेंच पार्टी फुडें वयता। हांवें म्हाज्या स्वता स्वार्था लागून कांयच करूं ना, हांवें केलां पार्टीचे दृश्टीन। आनी आज बऱ्यांतले बरे लोक ताका लागून आमचे बूथ प्रेसिडेंट जावपाक पळयले। तुवें पळयलां कोण कोण हू इज वॉन्टिंग टू बी बूथ प्रेसिडेंट। पयलें कितें जाल्लें, आमकां सोदचें पडटालें कोण जातलो, आमचें कॉम्पिटिशन जाता। सो वी हॅड टू सिलेक्ट गुड पीपल। कमांडर प्रसाद उपाध्याय तो जालो, म्हणजे कितें दाखयता, सी द लेवल ऑफ दीस इंट्रस्ट इन भारतीय जनता पार्टी
educated people, whether engineers or professionals coming in, which augurs very well for the future of the party. आणि आज देशाचे नागरिक मानतात प्रधानमंत्रीचे नेतृत्वाखाला हो देश मुखार मुखार आणि ऊंच ऊंच असोच आसा सेम गोंयांनी जावपाक लागलेले आसा म्हणून ही इंट्रस्ट दाखोवले आमी दाखयले कशे लोक कनेक्ट जावपाक शकता ते. आय होप अदर्स फॉलो द एग्जाम्पल. डेव्हलपमेंटा बाबतीनूय आमी फाटी ना, वी आर नंबर 1. आनीकूय प्रोजेक्ट येता आनीकूय येवपाक. आय वॉन्ट टू मेक इट द बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी. आय वॉन्ट इनफॅक्ट सम अदर्स टू कॉपी मी. आय एम हॅपी इफ दे कॉपी मी. हांव केन्ना जेलस जायना म्हाजे कोण आयडियार घेता म्हणून. पूण हे भाशेन एक आयडियार केल्यारूच आउट ऑफ द बॉक्स थिंकींग शूड बी द नॉर्म आनी आमकां फुडें वचपाक मेळटलें. संदीप बाब सूत हांच्यांनी ह्या मतदारसंघाचें बरें काम केलें आनी सगळ्यान वैशिश्ट म्हणजे हांव तांचे कडेन आतां उलयतालो तुमच्या मंत्री नवीन बाब गुदिनो कडेन. आमी ज्या वेळाचेर वेगवेगळे ह्या मतदारसंघातले जो बूथ अध्यक्ष आसा ते बूथ अध्यक्ष म्हाका दिसता एक म्हणजे रिटायर्ड नेव्ही ऑफिसर आसत आनी ज्याने मंडळाचें काम केलें इंजिनियर आसून आज ते स्वता परत एकदा ते बुथाचे संदीप बाब सूत हे अध्यक्ष जाले आनी त्यामुळे एक बरी टीम बूथ फायनली आमी सगळीं पोजिशनां भोगतात पूण फायनली मतां जी येवं जाय ती बुथार येता. आणि असे जर वेगवेगळ्या क्वॉलिटीचे जर बूथ अध्यक्ष जर झाले असेल जाल्यार तो मतदारसंघ ऑर्गनायझेशनली व्हेरी स्ट्रॉंग मतदारसंघ. विविध प्रोफेशनांतले लोकांक ह्या मतदारसंघा भितर बुथाचे अध्यक्ष केल्ले आसात आनी एक बरे ह्या मतदारसंघाची पूर्ण समिती हे जे आसा निवडणूक जी आसा आज निवडणुकीचो म्हणजे शेवटचो टप्पो म्हणजे आमच्या पार्टी भितर विविध आसा. पयली प्रायमरी मेंबरशीप, दुसरो टप्पो आसा तो एक्टीव मेंबरशीप. हांगा एक्टीव मेंबरशीप 108 एक्टीव मेंबरशीप जाली. 14,000 प्रायमरी मेंबर केले तांच्यांनी. 30तल्या 30 बुथाच्यो निवडणुका ऑफिसान करून त्या वार्डान वचून बुथाची निवडणूक केली. सगळे बिनविरोध केले. निवडणूक जाली पण तिचो बिनविरोध. आणि आज शेवटची जी निवडणूक आशिल्ली तांची ही निवडणूक ही ह्या मंडळाची अध्यक्षाची निवडणूक. काल तांच्यांनी त्याचें नॉमिनेशन फायल केलें आणि आज अनअपोज त्यांच्या निवडणुकीची आज म्हज्या उपस्थितीत त्याची घोषणाय झाली. आणि त्यामुळे संपूर्ण निवडणूक प्रक्रिया जी आसा ती पूर्ण जाल्ली आसा आणि सगळे स्टेट सगळे जाल्या मागीर बाकीचे जे ऑफिस बेरर आसात, मोर्चे आसात, सेल आसात त्याच्या मागीर अपॉइंटमेंट जातली. पण निवडणूक प्रक्रिया जी आसा ती आज अध्यक्षाची निवडणूक जाता पूर्ण जाल्ली आसा. सर तुम्ही जेन्ना ही संघटना जी अपॉइंटमेंट करता पळय तेन्ना 2027चे विजन कितें दवरलाचे? 100%. आणि आज जर हांवें बदललें म्हज्या हातून हांवें भाशणानूय म्हणलें ज्या तरेचें संघटन. कारण बऱ्याच जाणांक कितें आसता की निवडणूक मंडळ अध्यक्ष करता आसतना आपल्याक तो वर चड जातलो काय कितें हो बऱ्याचदा तकलेन नासता. पण माविन बाब गुदिनोच्या तकलेन अशें केन्ना ना. आनी म्हणून तर संदीप सुदार सारकेलो इंजिनियर ज्याने पॉलिटिकल हे ना तो बरो इंजिनियर इंजिनियरींग कॉलेजान बऱ्या फॅमिलींतलो पण अशा मनशाकूय हांगा हाडलो आनी संघटनेचे ऑर्गनायझेशन बाकीच्या संघटनेचे काम करप वेगळें पॉलिटिकल पार्टीचें आनी भारतीय जनता पार्टीचें काम करप वेगळें. हांगा काम हे 24/7 सतत करचें पडटा आनी तांच्या हातूंतल्यान आनी हें कशें जाता की कांय मतदारसंघात ज्या मतदारसंघात आमदार इंट्रस्ट घेता त्या मतदारसंघात आमी सक्सेसफूल जाता. आनी त्यामुळे तांच्यांनी काँग्रेसीन जरी ते इतलीं वर्सां रावन 17 भारतीय जनता पार्टीन येतकच आज फिरूच जायना की जणू कितें कोणें जर पळयलें जाल्यार सगळ्यांक दिसतलें की सुरवाती पासून हे भारतीय जनता पार्टीन आसा अशा पद्दतीचे हें घेतात. आनी हे सगळें करता आसतना थंडपणान म्हणजे पार्टीन सांगिल्लें म्हाका बऱ्याचदा दिसता की हांव एखाद्या वेळाचेर तांचेर कितें तरी विचारलें आसत सांगलें आसत जाल्यार त्या हातूंतल्यान पूर्णपणे विश्वासान दिल्लें काम ते पूर्णपणे हें तांचें हें आसा. आनी म्हणून सगळ्यांक बरोबर घेवन म्हाका खूब मदत ते उलयताना मध्यंतरी तांकां मातशे दोळ्यांक तांकां हें आयलें. कारण कितें दिसलें की वेगवेगळे तांचेर आरोप जाले पण हे सगळें आसून सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे सगळे लोक तांचो विश्वास दवरलो ह्या मतदारसंघात आनी तांचे बरोबर रावले आनी ही खरी ताकद आसा. आनी म्हणून प्रत्येक निवडणुकीत जिखप एकटो जिखू शकना. माविनान खूब एकट्यान काम केलां जाय शिकूंक शकना पण तांच्यांनी ह्या सगळ्यांक बरोबर जर घेवन गेलो आसत जाल्यार ती ताकद तांच्या फाटल्यान उबी रावता आनी ते तांच्यांनी ह्या मतदारसंघात